आयज आमचे मदें आसा बाय क्रिझियान मेंडीस, गांवांत मेरशेचें, आनी आयज सेंट्स ऑफ the day ह्या टॉपिकाचेर भासाभास करपाक. तर क्रिझियान, आयज इगोर्ज मात कसलो कसली परब समरता? आयज आमी तीन मुख्य आर्कांजांची परब सुमरता, ते म्हणल्यार आर्कांज मायकल, आर्कांज गाब्रियल आनी आर्कांज रफायल. हे देवाचे फोडवे, हांचे वयल्यान तूं आमकां कितें माहिती दिवशी? हय, आर्कांज मायकल म्हणल्यार हाचो अर्थ जावन आसा जो देवा भाशेन. ताचो रोल म्हणल्यार तो सदांच राखणदार कसो सगल्यांक वायटांतली, विघ्नांतली, ताळण्यांतली निवाडटा आनी सैतानाचेर सदांच झूज मांडटा. आर्कांज गाब्रियल हाचो अर्थ म्हणल्यार देवाची शक्ती. ही देवाची शक्ती आनी हो देवाचो व्हडलो संदेश घेवन तो मारयेशी आयलो आनी मारयेक ही देवाची आवय जातली म्हूण हो संदेश ताणें परगट केलो. तशेंच जाकारियासाकूय तो जुवांव बाप्तिस्माची बावतिस्ताची खबर घेवन आयलो आनी अशे व्हडले संदेश देवाक सोशिल्ले ताणें मनशा कुळाक पावयले. तशेंच आर्कांज राफायलाची पदवी म्हणल्यार तो पेकोणेचो आर्कांज आनी जायत्यांक पेकोणी ताचे उद्देशी फावो जाली, जशें परी टोबियास हाच्या बापायक टोबीत ताका पेकोणी फावो जाली आनी ताका संवसाराचो उजवाड ताणें फावो केलो. तशेंच आर्कांज राफायल बेतेस्ता दर्याचेर तें उदक हालोवन जायत्या जाणांक पेकोणी फावो करता. तर हे देवाचे आर्कांजल, देवाचे पुर्वे, जे मनशा खातीर आपलो आपले गूण वावुरतात. आर्क आंजल मायकल जो राखणदार ताळण्या उदेशी, जो आर्कांजल राफायल जो पेकोणी दिता आनी आर्कांजल गेब्रियल जो देवाचें उतर दुसऱ्या थंय पावयता, ह्याच आर्कांजलाची बुजवण आमकां मागुया आनी तेच भशेन तुजेर आनी आमच्या कोर्डिनाराचेर देवाचें बेसांव आनी ह्या आर्कांजलांचो आदार सदांच आसूं म्हूण आमी मागता. Don't forget to like, share and subscribe and press the bell icon to get the latest notification. Keep watching Tech Team Production. Production.